का सिग्नल होता, सिग्नल पडला, लाल सिग्नल पडला, मी थांबलो. बघा तो याच्या डिवायडरच्या पाठीमागे पण थांबलेलो होतो. हा वरनं स्पीडमध्ये आला आणि पाठीमागनं हे केला. ओके, किती नुकसान झालं तुमच्या गाडीचे? गाडीचं नुकसान आहे 15,000 रुपये. ओके, अच्छा, बरं. तर ते काय म्हणतात आता? ते आता काय शेठला सांगते, फोन शेठ फोन उचलत. अच्छा, ओके. किधर जा रहे थे आप? हाँ, इंदौर जा रहे थे. इंदौर किधर से आ रहे थे? इधर से, गोवा से. हाँ, क्या हुआ? कंट्रोल गया क्या, कैसा क्या हुआ? ब्रेक नहीं लगी, ब्रेक फेल हो गया. ब्रेक फेल हो गया, अच्छा. और दूसरा गाड़ी को कुछ डॅमेज हुआ बोल रहे थे. आयज आमी परसकडे जंक्शन आहा, ज्या जंक्शनाचेर ह्या हायवे वयल्यान पेडणे सिटीन एंटर जाता आनी दुसरो रस्तो आहा पळय तो हायवेच्यान म्हापसा वयता. आतां परतून हांगा एक्सिडंट जाला. सगळ्यांची डिमांड आसा की हांगा हायमास जावचो. हांगा काळोख आसता आनी सिग्नल कोणाच्या नदरेन झाप करून येयना, तुमी पळयता आसतले फाटल्यान. आनी दुसरी गजाल, स्लोप आसा, जे रंबल्स घातल्या पळय, हे रंबल एक 20-25 मिटराचेर रंबल आसा सिग्नला कडल्यान. सो म्हाका सांगा, जे वयल्यान गाडी जी येता, स्पिडीन येता गाडी, ती कशी कंट्रोल जातली? ती जावं शकना. एक वयरूय सिग्नल ना की बाबा सकयल हांगा शार्प टर्न आसा आनी शार्प टर्न आसल्या कारणान सिग्नल आसा, अशें सुद्दां एक बोर्ड, सायन बोर्ड आसा, तो सुद्दां सायन बोर्ड ना वयर, जेणे करून वयल्यान जे कोण देंवते सकयल देंवता तांकां बाबा फुडें बाबा सिग्नल आसा असो सायन बोर्ड तांकां इंडिकेट जाता, तेय ना. आनी वारंवार हांगा एक्सिडंट जातात. म्हाका याद आसा की हांगा एक आमच्या गांव शेजाऱ्यांतली एक महिला हांगा एक्सिडंट जावन एक्सपायर्ड जाल्ली आनी तेन्ना आमी सांगलेलें हांगा सिग्नल घाल म्हणून. ताज्या उपरांत आनी 2 कंटेनर हांगा पडलेले. ताज्या नंतर सरकाराक जाग येयली आनी हांगा सिग्नल घातले. फाटल्या दिसांनी एक गाडी येवन हांगा सिग्नलूय मोडलेले. पूण हांगा प्रॉब्लम असो जाता की हांगा लायट जाय, हांगा लायटी सारकें ना. हांगा हायमासाची डिमांड आसा पूण तो आजून हें जायना, फुलफील जायना. हे आतां दिसता तुमकां, पूण हे सुद्दां मदले लायटी जे आसा ते सुद्दां बंदूच आसता. सो म्हाका दिसता सरकार हो लोकांच्या जिवा कडेन सिरियसनेस ना, खास करून MLA जो आसा पेडण्याचो, जो ह्या वाटेन ह्या सायडीन त्या सायडीन वयता, ताज्याय लक्षान येयना काय कितें की हांगा बाबा लायटीची गरज आसा. आतां हे एक्सिडंट अशें जायत रावतले, ताका जबाबदार कोण? सो म्हाका दिसता हाजो पाठ पुरावो MLAन करचो. खबर आसा की MLAन जावचें ना, पूण तरी आसून सरकार तुजें आसा, BJPचो तूं MLA आसा, जेणे करून लोकांचो जीव तूं वाचोवंक शकता. काँग्रेस ह्या पक्षान हांव हे MLAचो हांव निशेध करता हे गजाली खातीर. आनी दुसरें आमी सांगूंक सोदता की हाजो पाठ पुरावो जो आसा हो आमी पेडणे ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या वतीन करतले. आनी आमचो मागणी आसा की हांगा हायमास जावचो. हे जे रंबल्स आसा, हे रंबल्स जे आसा हे 100 मिटर फुडें थंयच्यान हे स्टार्ट करपाची गरज आसा, जेणे करून जे स्पीड आसा ही कम स्लो जातली. आमी जेन्ना महाराष्ट्रान वयता, जेन्ना अशे शार्प टर्न आसता तेन्ना आमी पळयता, विटनस करता की अशे रंबल्स जे आसा पळय 100 मिटरा पयलीं घालतात. इवन गांव जर आसा जाल्यार गांवाच्या पयलीं 100 मिटर रंबल्स घालतात. पूण हांगा सगळ्याकूच कॉस्ट कटींग हे सरकार करता आनी खास करून PWDचो इंजिनियर जो आसा तेज्याय निदर्शनाक कांय येयना. फूल स्ट्रेच आतां जवळ जवळ एक 500 मिटर हो काळोखान आसा. ह्या सायडीन गांव आसात, गांवाच्या फुडें लायटी पेट्टात, पूण जी गरज आसा की हांगा लायट जाय, गरज आसा, नितांत गरज आसा, हांगा दुर्लक्ष करता सगळे जाण. आनी हांगा इतर एक्सिडंट प्रोन झोन जाल्लो आसा, एक्सिडंट जावन जावन. सो लायट हांगा ना. दुसरी गजाल, जो जी गाडयो हायवेच्यान वयल्यान येतात तांकां ही सिग्नल आसा म्हणून जाबायच करून लक्षान येयना. आनी गाडी म्हणजे वाहन, तूं सडनली ब्रेक अप्लाय करूं शकनाय. तुका पयलीं एक तेजे खातीर तो इंडिकेटर आसता की बाबा फुडें गांव आसा, जेन्ना तूं तुजी स्पीड आदी स्लो करपाक जाय. तसोच वयर एक इंडिकेटर तरी जावंक जाय, वयर एक बोर्ड, सायन बोर्ड तरी आसूंक जाय की फुडें बाबा सिग्नल आसा, तेजे खातीर तुमी स्पीड जी आहा ही कमी करची म्हणून. लोकांक कळटा न्हू, ड्रायव्हर जे आसा, जे गाडयो घेवन तांकां तरी एक कळटलें की फुडें कितें तरी आसा म्हणून. फुडें गांवूय आसा आनी हांगा ट्राय जंक्शन आसा, ह्या सायडील्यो ज्यो गाडयो येतात आनी ह्या सायडील्यो ज्यो गाडयो येतात हे सगळें कन्फ्युजन आसा. हांगा सारकें प्रॉपरली कांय मॅनेज जाल्लें ना. ही फक्त सिग्नलां नांवांक घातल्यात हांगासर. आमचो डिमांडूय आसलो की हांगा फ्लायओवर जावपाचो, कारण हांगा एक एक्सिडंट प्रोन झोन जाता. हांगासून कोण येयलो फुडले वयल्यान जर गाडी घेवन येयलो, ब्रेक लागूंक ना जाल्यार एक्सिडंट जातलो. सो स्पीड कंट्रोल जे आसा ते कशें करतले हेजेर टॅक्निकल गजाली ज्यो आसा ओ पी डब्ल्यू डीचो इंजिनियरूच सांगूं शकता आनी तेणें करपाची गरज आसा. पूण ताज्या खातीर एम एल एची जबाबदारी कितें? तो एम एल एन करप न्हू हें, का तशेंच दवरप? आतां कितकीं वर्सां जालीं हेका उक्तावण करून येयल्लो तेजें हेजें सिग्नलाचें ते करून ते केलें का जालें? रिस्पोन्सिबिलिटी काबार जाली एम एल एची. सो आमची मागणी आसा हांगा बेगींतल्या बेगीन हायमास घालपाचो. पंचायती कडेन मागणी करता आमी की तेंच्यांनी हो जो पाठ पुराव करून हायमास हांगा जावपाक जाय, लायट हांगा येवपाक जाय, जेणे करून एक्सिडंट हे आमी थोड्या प्रमाणान कमी करूं शकता. दुसरी गजाल, जे रंबल्स आसा ते 100 मिटराचेर घालपाची गरज आसा. आनी तिसरी गजाल, जो सायन बोर्ड आसा की बाबा हांगा जंक्शन आसा, हांगा सिग्नल आसा, हे एक 200-300 मिटराचे वयर सायन बोर्ड लावपाची गरज आसा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.